आमी जे डिमांड्स आसा ते आमचे घातलेले गेले ते सेशनान घातलेले हेय सेशनान घालता आनी कंटिन्युअसली घालीत आसा. आतां पळोवपाक जाय की बजेटान कितले आमकां आमच्या मतदारसंघाक जावं गोंयच्या भलायकी खातीर कितें दवरिलां ते बजेटाचेरूच हें करतले. कित्याक एवरी टायम ते सांगता की आमी सगळें दवरिलां म्हणून, पण लास्ट मोमेंटाक कितें आसता की इतली आतां 3 वर्सां कितलींशीं कामां पेंडींग उरलेलीं आसा आमच्या मतदारसंघाची, तशीच गोंयभरांतली कितलींशीं कामां पेंडींग आसा. एवरी टायम वयता तेन्ना फायनान्स ना म्हणटा, डिपार्टमेंट म्हणटा बॅकलॉग आसा ते क्लियर करता. सो जो सफिशियंट बजेट आसा म्हटल्यार ते कामां जावपाक जाय हें तर दिसता. आनी आयज सरकार जो आसा, सरकार सामान्य गोंयकाराचो आसपाक जाय, ना की हे व्हडले व्हडले जो माफियाज आसा तेंचो न्हू. सामान्य गोंयकारांक बेनिफिशियल कितें जाता तेंच मेळोवपाक जाय. इवन तुमचे कितें मेजर प्रोजेक्ट्स बीन तशें कितें उरलेले आसा? पळय आमचे खुबशे मेजर प्रोजेक्ट उरलेले आसात आनी ते खंय ना खंय फायनान्शियलाक लागून उरला. फायनान्स मेळना, डिले जाता. आतां गेले ते फायनान्शियल इयराक ते क्लियर जावपाचे आसले, आतां फुडल्या फायनान्शियल इयराक क्लियर जातले म्हणटा, पण अपेक्षा आमी बसून धरता की ते जातले म्हणून, पण ते जायना. सो तेका लागून खंय ना खंय आमकां बसून एक्सपेक्टेशन आसा की ह्या लोकांची कामां आसा, सामान्य जनतेची कामां आसा ती जावपाक जाय. आयज ब्लॅक शर्ट मुद्दम घालून येयला हांव, कित्याक म्हणजे हो जो सरकार आसा तो कितलो करप्शनान डुबला तो आयज पयल्यात. म्हणजे क्वेश्चन आरांतूच एक्सपोज करतलो आनी तितून ब्लॅक घातला की करप्शन कितलो वाडला आनी कितें लिपोवंक सोदता ह्या करप्शनाच्या नांवान हें दाखोवन दिता.